या करेजमांत हालेलुया प्रेज द लॉर्ड नातल्या एका रेतीरेन हांवें भाग घेतलो. असली एक रेती आसा गे म्हूण तुमकां अजाप जावंक पुरो. वय खंडीत आसा. सान लुईस युनिव्हर्सिटीच्या मदर तेरेसा वोर्तांत अस्तित्व पंगडान मिस्तेरियम मांडून हाडले. मिस्तेरियम म्हळ्यार खंयच्याय एका संगती विशीं आमकां एकाच वेळार आकर्शण आनी विकर्शण आसचें. दाखल्याक मुयजेक जळचें बोलें पळोवन आकर्शण भोगता आनी बेगीन दिसता. केदळ आमी खंयचीय एक गजाल पळोवन अजाप पावता, मिस्तेरा बरीत भोगता, संतोषी पावता, बेगीन दिसता. हें आसा मिस्तेरियम. असलो एक आध्यात्मिक अनुभव आमकां सर्वांक जायचे म्हणली आमची आशा. त्या उपरांतली 2 वरां संगीत आनी नियाळ काळजाक, मनाक आनी कुडीक विशेष सत्तेन भरचेत आसली. बाब जेसन लोबो हाच्या मुखेलपणाखाल मिस्तेरियम चल्ले. जेसनाक ऐकूंचे म्हळ्यार एका मिस्तीक संवसाराक प्रवेश घेतिल्ले बरे. तो एक आत्वोत्स अनुभव. ताका सांगात दिल्ल्या बिंदू आनी प्रितुमाचे गायांनी आत्म्याक दादोसकाय आनी खाणाक मधुराय दिताले. तांचें गायन मधुर जायजे तर संगीतकारांची देणगी तितल्याच मापाची म्हणून हांवें परत्यान सांगचें म्हूण ना न्हय. आज सदर जावचो मिस्तेरियम पयलो प्रयोग, एक एक्सपेरिमेंट जावन आमी करता आसा. संगीत, नटन, गायन आनी नियाळ सांगाता घालून जिविताच्या विविध आयामाचेर तीक्ष्ण नदर मारूंक, जिविताचो विमर्शो करूंक हो एक बरो सुयोग म्हूण म्हाका भोगलो. कार्याक विंचलोलो जागो, थंयचें प्रशांत परिसर, रुखा झाडांची नैसर्गीक वेदी, वीज दिव्यांची सजवणी आनी बाब ऑल्विन सरावाचें सूत्रधारपण एका वरनी एक उंची म्हणयेत. मिस्तेरियम केवल एक भक्तीक सांज न्हय, धर्म आनी मनशापण, देवसमोग आनी पेल्यासमोग ह्या दोनी विशयांचेर मांडून हाडिल्लें मिस्तेरियम जिविताचे मिस्तेर नियाळूंक आदाराचें जालें म्हणच्याक हर गायनाच्या आखरेक प्रेक्षक भक्तिकांनी पेटुल्ल्यो ताळयोचो साक्ष. मिस्तेरियम पंगडाचें तशें 10 वर्सुगे आचरण करच्या अस्तित्व पंगडाक सर बरें जावं.